अनुसार तुम्ही पळोवंक शकता आयज जो पावस आसा तो बेग्यानूच आयज दिसा वयलोच पावस पडोंक लागलो. फाटल्या 4 दीस जाले कंटिन्युअसली रातचो पावस पडटालो, पूण आयज गोंयांतल्या काही भागांत जो आसा तो आयज बेग्यान पावसान सुरवात केल्ली आसा आनी वादळ वाऱ्या सयत हो पावस आयल्लो आसा. मोठमोठे गडगडाट चालू आसा आनी तूं पळोवंक शकता कितलो हेवी पावस पडत आसा. जे आमचे हवामान खातें आहा तेंच्यांनी पयलींच येलो अलर्ट केल्ले आसा आनी सगळ्यांक चेतावणी दिल्ली आसा. दर्यांत जे आमचे हे वयता नुस्तेकार वयता तांकां पयलींच अलर्ट केल्ले आसा आनी तुमी पळोवंक शकता गोंयांत जे आसा ते काही भागांनी पावसाची जी आसा सुरवात जाल्लेली आसा आनी हो पावस आसा तो वादळी पावस आसा. शक्यतो घरांत रावचे लोकांनी काल मिरामार एक एक्सिडंट जालो बीच पडून एकट्याचो मरण आयलें. तशेंच ताकाच लागून लोकांक सुचोवणी आसा की लोकांनी ह्या वाऱ्या वादळाचे जाता तो शक्यतो इंडोर रावचे भितर रावचे अशें हवामान खात्यान लोकांक कळीत केल्लें आसा.